आयच्या या कार्यक्रमाक आमच्या मध्ये सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आमदार तसेच JSIDचे वाईस चेअरमॅन श्री केदार नाईक आसा, या पंचायतीचे सरपंच लुकस रेमिडियस, डेप्युटी सरपंच उत्कर्षा कुडणेकर, सगळे पंचायतीचे पंच मेंबर आणि हांगासर मोठ्या संख्येन उपस्थित या गांवचे सगळे नागरिक. आमदारान एक इनिशिएटिव्ह घेतली की शेतां खूपशे शेतकार शेतां रोयनासले आणि ती तांकां फुडें काडपाक आमदारान आयज हे सारे वाटपाचे जे काम आयज हातीन घेतलेले आसा हे सगळ्या पंचायतींनी सगळ्यांक ते वाटपाचे तेणें ठरयल्लें आसा. आयज ह्या सालिगांव पंचायत क्षेत्रांत जे शेतकार आसा तितल्या शेतकारांक हे सारे वाडटले. मागीर सांगोळडा आसा, गिरी आसा, नेरूल आसा, रेंज मागूस आसा, अशे तरेकवार पंचायतींक तेणेन हे सारे वाटपाचे काम घेतलेले हातीन घेतलेले आसा. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. जसो तो डेव्हलपमेंट करता, जे डेव्हलपमेंट जो भर दिल्ली आसा तशेंच ह्या शेतकारांक सुद्दां प्रोत्साहन करपाचें काम तेणें हातीन घेतलेलें आसा. आणि मागता सगळ्या शेतकारां कडेन की जी शेतां ओपी नासतना दवरप ना, सगळ्यांनी ही शेतां ओपप. म्हाका दिसता चडांत चड सालिगांवान चडशी शेतां कोणूच पेंडींग दवरप ओपी आसतना सगळीं शेतां ओपता. तेन्ना मागता जी कोण रोयना तांकां फुडें येवचे आनी तेणें ही शेतां रोयची. देव बरें करूं. खरेंच बरें दिसता आनी खुशी भोगता की एक रिक्वेस्ट आशिल्ली सगळ्या शेतकारां कडल्यान की आमकां शेत रोवपाक लागून खुबश्यो कठिनायो येता आनी ताका लागून सारे जर आमकां दिले जाल्यार हेजो आमकां खूब फायदो जातलो म्हणून. आनी ते हांवें तेंची रिक्वेस्ट सामकी हें करून म्हणजे सगळे कडेन डिस्कस करून आयज आमी सारे वाटपाचें आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. म्हाका दिसता शेतकार भाव आमी तांकां अन्नदाता म्हणटा आनी जेन्ना ते शेत लायता आनी अन्न उगयता तेन्ना आमच्या पोटान आमकां गोठे पडटा म्हणटा पळय ते आमकां जेवण मेळटा. सो हेका लागून आमच्या अन्नदाता भाव भयणां जी आसा तांकां सपोर्ट करपाचें आमी आमच्या सरकारान हें सामकें गरजेचें. आनी फुडें वता आसतना कितलेशेच शेतकार आसा हे शेतां फक्त आपले ट्रेडिशन म्हणून लायता, म्हणजे शेतां रोवन तांकां कांय फायदो आसना. तरी पूण शेतां आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिलेली आसा आनी ते ट्रेडिशन जे आसा फुडें व्हरपाक लागून पोलसांतले पयशे घालून तांकां ही शेतां लावची पडटाली. ताका लागून आयज आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलेलें आसा की सगळे शेतकारांक आमी आदार करचो. कित्याक इतली शेतां लावन जर पावस चड पडलो जावं आनीक कितें हें जालें पीक तेंचें सारकें जावंक ना जाल्यार तेंची शेताची नाशाडी जाता आनी सगळे घातलेले पयशे तेंचे व्यर्थ वता, मेहनत व्यर्थ वता. सो ताका लागून एक सपोर्ट म्हणून आमी आयज तांकां सारे वाटपाचें डिसिजन घेतलेलें आसा. खरेंच सगळे शेतकार भाव हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता संदीप भाईन सांगलां तशें की शेतां जी आसा ही पडीत दवरची न्ही. शेतां जी आसा आमच्या साळगांव मतदारसंघात आमी ग्रीन रेव्होल्युशन जशें आमच्या भारतान केल्लेलें तशें ग्रीन रेव्होल्युशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करुया. सगळीं शेतां पडीत आशिल्लीं ती सगळीं शेतां परती पिकोवया, परती शेतां लावया. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें की शेतकार भाव जेन्ना तेंचे हेजें उदक WRDचें सुटून जे तांकां त्रास जातले ते आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या मार्फत जी तांकां आर्थीक मदत आमी करूंक शकले. एक सगळ्यांक 15,000 20,000 अशे चॅक आमी तांकां दिले. कित्याक तेंच्यांनी जी मेहनत जी आसा दीस रात एक जाणटी आई आमची तितून हांवें पळयली की वतान काम करून तेंच्यांनी हळसाणे लायिल्ले आनी ते उदकाक लागून तेंची सगळी नाशाडी जाल्ली. सो आमी एक सपोर्ट म्हणून तांकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या मार्फत हेल्प केलेलो. हेच्या फुडें सुद्दां जी हेल्प आमचे कडल्यान शेतकार भावांक करूंक जातली ही आमच्या पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव तसोच फुडें आसतलो करपाक. आनी देव बरें करूं म्हणटा पंचायतीचे सालिगांव आनी सगळे उरलेल्यो म्हज्यो 5 पंचायती आसा तेंचे की तेंच्यांनी सुद्दां रिक्वेस्ट केल्लो की खरेंच शेतकारांक आमी जर सपोर्ट करूंक पावले जाल्यार एक बरी मॅसेज वतली आनी बरें तांकां शेत पडीत लायनासतना तांकां लावपाकूय फायदो जातलो. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तेन्ना म्हाका दिसता शेतकारांचो हितून व्हडलो वांटो आसा. स्वयंपूर्ण गोंय जर सारकें करतलो जाल्यार सगळीं शेतां आमच्या गोंयांत आसा ती आमकां पिकोवची पडटली आनी हेंच एक स्टेप घेवन आमी फुडें चल्लेले आसा. आयज आमी सगळे आमच्या शेतकार भावांक जे सारे आसा हे सारे आमी वांटप करतले आनी अनेकदां हांव तांकां सगळ्यांक सांगता की शेतां जी आसा आमी सगळे रोवया. म्हाजे कडल्यान कितें मदत जाय तुमकां सदांच आसतली. हेजे फुडें सुद्दां जी मदत म्हाजे कडल्यान सरकारा कडल्यान जी आमकां जाय ही आमी सगळे एकठांय जावन आमी ह्या सरकारा कडेन मागुया. म्हाजे कडेन कितें मदत जातली हांव दितलो. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आयच्या सुंदरशा प्रोग्रामाक तुमच्या सगळ्यांक वेलकम करता. थँक्यू व्हेरी मच.